नमस्कार बोमुगाळ भावनो आणि बहिणीनो. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक कार्मेलीत याजकताऊन स्वागत. आज प्राचित काळाचो तिसरो हप्तो निमाणो दीस सोनवार. आज आमी लुकाच्या वांजेलांतलो आयचो वांटो वाचया आनी नियाळ करया. आयच्या दिसाचो वांजे लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वळी 9 तावन 14. आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतेल्या थोड्यांक जेजून ही वपार सांगली. एक पोटी 2 जण मागणे करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजीव आनी एकलो सुंकागार. फारिजीव नीट उबो रावून आपणा इतल्याक अशें मागणे करी लागलो, देवा, हांव हेर मनशां बरी लुटकार, अन्यायगार, प्रद्वारी न्हय. देखून हांव तुका अर्गां दितां. हप्त्यांत 2 पावटी हांव उपास करतां आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत 1 वांटो फारीक करतां. पूण तो सुंकागार पयस रावून आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हृदय बडोवन म्हणालो, देवा, म्हजी पातक्याची काकुळट कर. हांव तुमकां सांगतां, हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा पाटींग गेलो. पूण तो आनी एकलो ताका मानवलो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो आनी आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपाचेर नियाळ करच्या पयलें 1-2 संगती पळया. आज आमी प्राचीत काळाच्या तिसऱ्या हप्त्याचो सोनवार समरमतां, म्हणजे सादारण अर्दो करेजमो जालो. आनी ह्या अर्द्या करेजमांत आमी ह्या करेजमांत करच्यो आत्मीक तशें दयाळेच्यो करण्यो कश्यो आसूंक जाय म्हणून देवाचें उतर आमकां हर एका दिसा शिकयतालें. आमी कळीत ना तुमी कितलें हाचे विशयी चिंतलां म्हणून. पूण आतां हांवें सांगिल्ले उपरांत तुमी फाटल्या दिसाची, फाटल्या हप्त्याची वाचपा मोतीक हाडली जाल्यार हर एका दिसा म्हणले परी कसो आमचो उपास आसचे, कसलें आमचें दान धर्म जायचे, आमी कित्याक पातकी जिणी सांडीचे, कित्याक देवा सरशी येचे, आमचें मागणें कशें आसचे, हें सक्कड एका दिसा फाटल्यान आनी एका दिसा म्हणले परी आमकां देवाचें उतर शिकयतालें. वैगी न्ही.
आमच्यो आत्मीक आनी लौकीक करण्यो ह्या करिज्मांत खंयच्या रितीर आसचे. आज जाल्यार पळया मागणे कशें आसचे गी म्हणून देवाचें उतर आमकां म्हणा लागलें. आतां अशें देवाच्या उतरान सांगलेले प्रमाणे आमी तयाराय करन आतां सुमयाचो पाशांव नियाळूंक आमी मुखार वेता. त्या देखून येवच्या सोमारातां आमी प्राचीत काळाचो करेजमाचो दुसरो भाग सुरू करता. आनी ह्या दुसऱ्या भागांत आमी सडताव वांजेलाचेरच नियाळ करतले. कित्याक म्हळ्यार जेजूचो पाशांव सुरू जाता. पाशांव म्हळ्यार गेत्सेमनी मोळ्यांत घडलेल्यो संगती न्ही, पूण ताच्या पयलें कशें जेजूचो पाशांव सुरू जाता तें आमी पळयतले. तुमी चुकोवचो न्ही, हर एका दिसाचो नियाळ फॉलो करूंक आसा. समजलें गी. आज म्हणसर करेजमाचो पयलो भाग आनी ह्या भागांत आमच्यो आत्मीक तशेंच लौकीक करण्यो ह्या करेजमांत कशें आसचे आसल्यो, कशें पास्काच्या पेस्ताक आमी तयाराय करची ह्या विशयंत आमचे लागीं देवाचें उतर उलयतालें. आनी आतां सोमारातावन आमी करेजमाचो दुसरो भाग सुरू करता आनी त्या दुसऱ्या भागांत सुमयाचो पाशांव आमी नियाळतले. तें जनरल विशय. आतां आईच्या वाचपाक आमी येवया. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत एकलो फारिजेव मागणे करूंक गेलो आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव गर्वान बरोवन मागणे करी लागलो आनी आपणाचीच बडाई कोच्चूंक लागलो. सुंकागार आपणे केल्ल्या चुकी खातीर सुमेलाकचें बोगसणें मागूंक लागलो. आनी जेजू म्हणटा सुंकागाराचें मागणें देवाक चड मानवलें म्हूण. भोवन आनी भयणीनो, आमच्या समाजेंत आमी पळयल्या जाल्यार दोन नमुनेचे व्यक्ती आमकां पळोवंक मेळटा. एक नमुनेचो व्यक्ती ह्या फारिजेवा भाशेन, आयच्या वांजनांतल्या फारिजेवा भाशेन. आनी तो अशें म्हणटा की देवा पळय, म्हाका पळय, म्हाका पळय, हांव दुसऱ्या बरी न्ही, हांव ताचे बरी न्ही, तिचे बरी न्ही, हांव वेगळोच. हांव तुजे खातीर जायतें करता, मिसाक वेता, तेर्स म्हणटा, तुजें उतर वाचता, नोवेनाक वेता, रेतिऱ्यो सुकयना, करना गे हांव करता. एक नमुनेचो मनीस. आनी एक नमुनेचो मनीस आसा, हांव खंयच्याकी प्रयोजनाक पडनातलो मनीस, म्हज्यान कांय करूंक जायना, युजलेस. नेगेटिव्ह चिंतपाचो मनीस. एकलो आपणा विशयंतच वडपण लेखतलो आनी एकलो आपणा विशयंतच बारीक खीळ मट्टाचें चिंताप आसचो. लो सेल्फ कॉन्फिडन्स. आतां आमी खंय आसा म्हूण पळयलें जाल्यार थोडे पयल्या वर्गाच्या मनशाक त्या वर्गान आसात जाल्यार हेर थोडे दुसऱ्या वर्गाच्या त्या पंगडा. सोदून काडा तुमी खंयच्या वर्गाक सर्वतात गे म्हूण. हाय सेल्फ कॉन्फिडन्स गी, लो सेल्फ कॉन्फिडन्स गी म्हूण. भाऊन आनी भयणीनो, एखाद्या वेळा आमी ह्या फारिजेवा भाशेन वा
आपणाचीच बाडाई कोचिल्ल्या त्या मनशाच्या पंगडान असावं जाल्यार आमी वाट चुकल्या म्हूण जालें. पळया, जेजून ही ओपार कोणाक सांगली? आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून, म्हणजे आपूण सांत म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आनी हेरांची बेपारवा करतेल्या थोड्यांक जायते फावटी जेजून ओपारी सगळ्यांक सांगल्यो, पूण हांगासर ही ओपार कोणाक सांगल्या? थोड्यांक मात्र. आनी कोण ते थोडे? आपूण भाग्यवंतू, आपूण सांत म्हूण चिंतून हेरां खासाक प्रयोजनाक पडुल्ली, हेरां सकड पातकी, हेरां सकड येमकोणाक वेची म्हूण चिंतून तांची बेपारवा करतेल्या थोड्यांक जेजून सांगलें. पूण आखरेक जेजू म्हणटा, तो आनी एकलो देवाक मानवलो ना. कोण आनी एकलो? तो होत्तो फारिजीव. आपूण भाग्यवंत म्हूण चिंतलो पळय, तो देवाक मानवलो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो, आनी आपणाकच कालतो करता ताका वर्तो करतलो. भावांनी भयणीनो, हांकार देवाक मानवना. केदींकच मानवना. पेद्रू आपणे बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 5 थंय म्हणटा पळया, तुमी सोमेस्त ल्हानविकाय पांगोरून एकामेकाचे सेवक जाया. हिंव आसतना आमी वोल पांगुरताव न्ही, आमी बरें वस्तूर न्हेसताव न्ही, आनी आमच्या कुडीक सोबाय हाडताव. तशेंच पेद्रू म्हणटा, ल्हानविकाय पांगोरून एकामेकाचे सेवक जाया. ल्हानविकायेन चला, ल्हानविकाय नेसा. कित्या पवित्र पुस्तक म्हणटा, देव हांकार्यांक पयस करता, कालत्यांक आपली दया दाखयता. पवित्र पुस्तकाच्या सुरवेर तावन आखेर म्हणसर दृश्टांत हाका आसात. हांकार्यांक तो पयस करता, कालत्यांक आपली दया दाखयता. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणो, एखाद्या वेळा आमी आमचे थंय हांकार इल्लो चड आसा जाल्यार, आमी बेगीनच पुग्या बरी पुगताव जाल्यार, आमचीच बडाई उलयताव जाल्यार, आनी हेरां खंयच्याकच प्रयोजनाक पडुल्ली म्हूण लेखताव जाल्यार आमी आसताव न्हू आमचें ट्रॅक बदलिचें. ल्हानविकायेच्यो कर्ण्यो आदारिचे, एक्ट्स ऑफ ह्युमिलिटी. थोडे फावटी म्हाका सक्कड कळीत आसा म्हणून उलोवंक मन जाता जाल्यार तोंड धांपून बसोचें. घरा येजमानच काम करता जाल्यार हांवें आसताव न्हू जावं पुरो आयदनां धुवचींगी, घर झाडचेंगी, झाडांक उदक घालचेंगी, काम करीचें. सकडांनी म्हजेंच सांगलें उतर आयकचें म्हूण हांव चिंता जाल्यार आसताव न्हू दुसऱ्यांची सल्ला सुचना घेवंक हांवें मुखार वचोचें. थोड्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो. आसताव न्हू एखाद्या वेळा तूं हांकाराचें पातक तुका दोसता जाल्यार कॉन्क्रिटली तुवें ल्हान जावंक प्रयत्न करीचे. नातर कश्ट आसात. चड पुग्या बरी पुगलम जाल्यार तुमकां कळीत आसा मागीर वारें भरल्यार कितें जाता गे म्हूण. तशें जावचें नाका. देवाचें पुतर आज आमकां जागयता. हांवें म्हळें आनी एका रितीचो वर्ग आसा, तो चिंता की आपूण खासा की प्रयोजनाक पडुल्लो मनीस, युजलेस, म्हज्यान कांय करूंक जायना. एकलो चिंता आपणा वरवीं सगळें करूंक जाता, आपुणूच देव म्हणून. हांगा आनी एकलो चिंता म्हज्यान कांय करूंक जायना, हांव एकलो युजलेस मनीस. हेय बरें न्ही मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, हेय बरें न्ही. कितें गे म्हळ्यार थोडे फावटी आमकां थोड्यांनी सांगलां आसतलें
कांय एक चूक केल्ल्या वेळार वा कांय मिस्टेक केल्ल्या वेळार तूं काल सायबा तुका तकलीचो मनांगी केदाळा पळयल्यार मिस्टेक, तूं एक युजलेस मनीस. असले थोडे नेगेटिव्ह कमेंट्स आयकून कितें जालां म्हळ्यार आमचे थंय असलें चिंताप रुता जाला. थोडे फावटी हाका आवय बापूय कारणां आसात. थोडे फावटी दोगा तिगा भुरगीं आसतना एक भुरगें शिकपांत तांतू हुशार आसता आनी एक भुरगें आसना. तेन्ना कितें करता आवय बापूय त्या हुशार आसच्या भुरग्याक कंपेर करून पळय तुजो धाकटो पळय तें आण आयला, तुजें बाय पळय तशें करता तुका कांय करूंक जायना, तूं एकलो युजलेस मनीस. हेरांक कंपेर करून एका मनशाक आमी तूं बरो न्ही, तुजे लागीं तें सकत ना हें ना म्हणून आमी तांकां सकयल घालता. आनी अशें कितें जाता तांचे थंय असलें एक चिंता येता की आपूण खंयच्याकी प्रयोजनाक पडिल्लो मनीस म्हूण, प्रयोजनाक पडनातलो मनीस म्हूण. भावा आनी भयणी, तुजें वर्थ म्हणजे तुजें गन न्हय दुसऱ्यांनी सांगच्या उतराचेर हुंदोन आसा. बगाळ तूं देवाचो पूत, तूं देवाचें दूत हाचेर हुंदोन आसा. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, पयल्यान पयलें आमी कोणाकी दुसऱ्यांक कंपेर करून तूं तसो हूं असो म्हूण सांगूंक नजो. दुसऱ्यान कोणाकी आमी तिदवूंक आसा जाल्यार तांकां पब्लिकार तिदवूंचें न्हय, दुसऱ्या मुखार तिदवूंचें न्हय. बगार एकलोच आसतना, एकलेंच आसतना तांकां मोगान तिदवूंक जाय. दुसऱ्यान एखाद्या वेळा आमचे थंय असलें चिंताप आसा जाल्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी खासाक प्रयोजनाक पडनातलीं व्यक्ती म्हूण चिंताव जाल्यार उडास दवरया, आमी देवाचीं भुरगीं. आमी तांची हांची न्ही. आमकां ताणें रसूं ना, हाणें रसूं ना. आमकां देवान रचला. देवान आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपान रचला. म्हणजे थंय तें टॅलंट ना जावंक पुरो, हें टॅलंट जावंक ना पुरो, वा हांवें कांय चूक केलें जावंक पुरो, पूण हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचें भुरगें. तो म्हजो मोग करता, तो म्हाका राखता, सांबाळटा. त्या देखून हें सत आमी मोतीन दवरया आनी आमी त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आमचें जिवीत जिवंकू, आमची तालंतां उर्जीत करूंकू, बरें शिकोवंकू, समाजेन नांव जोडूंकू आनी त्या मुखांतर देवाक महिमा दिवंकू प्रयत्न करया. आनी तेन्ना आमी खंडीत जावन देवाक मानवल्लीं जावन ताच्या घरा पावतल्या. देवाक मानवल्लीं जावन ताच्या घरा पावतल्या. हें भाग आमी सुमेस्तांक फावो जावं. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना, म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळद कर, बहुकनवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. दू तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना, आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बलयो ओपून दिल्यारी तुका नाका. वय एक कलतें काळीज, तेंच देवाक मानवता तें बलिदान. दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. सियोनाक तुजी दया माया दाखय, जेरुसलेमाच्यो वणंदी नव्यान उबान दी. तेदवा सर्वांग होम बेटोवण्यो संतोष तुका हाडतल्यो, तुज्या यज्ञा वेदी वयर पाड्याची बेटोवणी जातली. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.
हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोवें जियेता आनी रास करता
ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन सिस्टर स्मिता डिसोजा, अपोस्टोलिक कार्मेल, बेंगळूर तावन, जोआन्ना फेलिसिया डिसोजा, कुंचेली, गोंयांत तावन, रायन कॅस्टलिनो, शक्तीनगर, मंगळूर तावन, रॉबिन जी फर्नांडीस, कंजूर मार्ग, मुंबई तावन, एंजल डिसोजा, पेरमन्नूर, मंगळूर तावन, लविशा सिक्वेरा, शक्तीनगर, मंगळूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवदीन अल्फोन्स लिगरी मिरांदा, मोडबिद्री तावन, देवदीन पीटर पिरेरा, सिलोली, गोंयांत तावन, देवदीन कार्मेन डिकॉस्टा, बाळेहोन्नूर तावन हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.